गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम बॅक टू अवर न्यू ब्लॉग. गुड मॉर्निंग म्हणजे 11:30 झाला, 12 हाफ एन अवर उरला. सो लेट झालो मस्त बायच्या खातीर. केन्ना दमपात आता कांयच कळना. सो फटाफट न्हावन बीन पुजा बीन केली. आज हा अंगारिका संकश्टी आणि कितें आता श्रावण चलता आणि अंगारिका येयला आणि आज ट्यूजडे. सो बेस्ट डे येयला. ट्यूजडेकूच अंगारिका येयला आयज. केन्ना येता एक्चुली पूण ट्यूजडे येयला आणि वयल्यान श्रावण आहा. सो बरें हांव फास्टींग करता पयलींसून. फास्टिंगाक आमी कितें करता, मुगाचें हें करता, कण्ण करता. सो तें करतलें आनी फ्रुट्स बीन खाता, दूध बीन तशें कितें पिता बीन, च्या बीन तशें आसता. सो म्हजें सगळें पयलीं करतलें म्हणलें. आनी शंकर फ्रांसीस मम्मी बीन ती जेवतली सगळी. आई म्हणटाली आपूण घरा वयतली आतां. आनी आज तर गाडी ना आमचें. गाडी ना म्हणजे एक्चुअली फ्रांसीस ऑफिसान गेला पूण तेका ड्रायव्हरान पावले आनी तो डायरेक्टली गेलो टुराक. सगळ्यांनी म्हटलेलें सांजचें मातशें आमी देवळान वचून येवया म्हणून. कुत्रो कलर म्हणजे त्या दिसाचोच ग्रे कसो. एवरी इयर म्हणजे एवरी टायम येताली ना अंगारिका संकश्टी. तेन्ना कितें जातालें पयलीं आसता पयलींसून हांव आनी रोशन कितें करतालें ना, आमचें जें मेन जे घरा थंय देवूळ आसा पळय गणपतीचें तोड्डा. सो थंय कितें रोशना थंयच रावतालें लग्नाच्या पयलींच्यान. रोशनाचें लग्नाचें आनी म्हाजें लग्नाचें पयलीं. सो हांव सकाळ फुडें न्हावन रेडी जावन सकाळी वयतालें सगळें अभिशेकाचें सगळें घेवन. आनी रोशन आनी हांव दोगांचो आमचो फस्टूच अभिशेक आमचो आसतालो. दोगांय आमी बसतालीं, पयलीं अभिशेक करतालीं आनी मागीर सगळ्यांक आयताली. गर्दी पडटाली मागीर. सो याद येयली म्हाका. सो आतां बेगीन सकाळचें पावय ना कांय ना पूण आतां मागीर न्हू. सो हें जालें एका रातचें वचून येवया म्हणून. तो म्हणलो चल वचून येवया म्हणून. रातचें जाल्यार रातचें गाडी येतकीर मागीर पळोवया म्हटलें. बाय जस्ट न्हिदलेलें आतां उठलें पळय. आदीच्या वांगडा खेळटा. बाय हाय कर रे बाबा. नानी पिलो रे, नानी पिलो बाबा. हाय कर सगळ्यांक. हाय कर, हाय कर. पेंपर आमरेजे घातलेले. हां ओके. सो चलो मुगाचें कण्ण करता आनी मागीर तेंचे भाजी बीन कितें करपाचें तें पळयता. भाभी न्हाणोवपाक येताली. काल म्हाका भाभीन इतलें बरें सारकें मसाज केलें न्हू सारकें कमरेक. सो म्हाका आज सारकें बरें दिसलें. ती म्हणटाली आयज रायचें पूण हांव ऑलरेडी न्हावन बीन रेडी जालां. हांगासर हांवें मुगाची दाळ घेतला. मुगाची दाळ म्हणजे साली आसलेली. सो त्यो पयलीं बेश्टी बरी भाजून घेता एका दाळीक. सो मुगाची दाळ आहा ती बरी भाजून घेता आनी मागीर ती धुवन भिजत दवरता. तशी मातशी हें जावपा आनी मागीर ती कुकरान लावन घेता. आनी हांगासर एक वळे घेतला आनी कातून घेतला. सो हे ग्रायंड करपाक जाय. हितून हांव 2-4 वेलची घालतलें आनी ग्रायंड करून घेता. आनी सारकें कण्ण हे भाजले हे केलें शिजयलें आनी ते ग्रायंड केलें. ते गोड घातले की जालें. फटाफट करून घेता की आई वयतली म्हणटाली. न्हावन बीन रेडी जाला वचपाक जाता. ही मातशी भाजूंक जाय, थोडी काळी जावपाक जायना. मातशी बरी भाजूंक जाय. जाली थोडी काळी कण्णाय जाली भाजी. उदकान घालून दवरता मातशी सोकिंगाक. सो भाशेन हे ग्रायंड करून घेता. सोय हांगासर आनी वेलची घेतला 2-4. सो हितून घातला उदक घातला आनी हे ग्रायंड करून घेता. ताची दाळ कुकराक लायला आनी हेवूय म्हाजे बारीक ग्रायंड केलें. सो हे सगळें ऍड करता आनी हितून इल्लेशें गोड घालून घेता. मुगाची दाळ बरी शिजयलें ती आतां सगळी हितूनच घालून घेता. सगळें मिक्स करता, गोड घालता आनी शिजोवपाचें. जालें कण्ण इजी वे आनी खावपाकूय बरें लागता. फ्रांसीस मम्मी बीन खावंक शकता की हेजें न्हू. केन्नाय इल्लेशें खावंक शकता पूण गोडूय करतलें न्हू. सो मम्मीकूय चलना डायबिटीजा खातीर आनी सयेचें म्हणजे की फ्रांसीसूय खावचें. आनी ताका एक्चुली गोड आवड जायना चड अशें हेजें बीन. ताका तांदळाची आवडटा खीर. आई म्हणटाली वयतली म्हणून जाल्यार राव पळय. ती म्हणटाली देवान वचपाक जाय म्हणून वयतली म्हणून. आमी म्हणलें सांजची वयतलीच ना न्हू. सो वांगडाच या मागीर. हांगासर म्हाजें कण्ण रेडी जाला आयज. ताका पान दाखयता. स्टीम डायरेक्टली येयली. म्हजें कण्ण जालें रेडी. सो ताका पान दाखयता आनी फ्रुट्स बीन कितें गणपती खावपाक आयले. थोडेशें केलां की कोण खायना चड गोड बीन. करता गो चिडमूड शिपडून दिल्ले बायका. मस्ती करता आदी आनी बाय. आदी धर म्हणटा ते धरनारा रडटा न्हू रे. मस्ती करता. आं मस्ती जाला बायक कितें केलें उद्या मातसो पयलीं बेश्टें मुगाचें ते कण्ण केलें ते 2 चमचे खावयले. ते कांय ना मुगाचे दाळीचे म्हणून खावयले. आनी आतां हांगा शिजत दवरता. सिटी मारपाक जाय. मागीर असो करेला करता. आनी हांवें बायक न्हू हें केलां आयज
तीच मुगाची डाळ भिजत घातली रातची. मुगाची डाळ इल्लेशे रायस घातला, तातूंत गाजर पालक बीन घातला आणि गिन बेश्टे लसुणाचे हे केला. हे खूप दिसांनी करता हांव. खूप दिसांनी ते करूंक ना, ताका तेच खावयला मागीर ते खावंक सोदना. सो आयज म्हटल्यार खूप दिसांनी हे ट्राय करूया. आयज बरें खिचडी कशें करता आनी ताका खावयता. आनी मागीर चणे बॉयल केल्ले, सो तांकां मातशें तोंडाक करता. सो एका आतां सिटी मारून घेता, 4-5 सिटी मारून घेता. बायक पळोवपाक गेला उठला म्हणून बाय सुस्तें न्हिदला. आई आहा तेज्या वांगडा. आतां सांजचे आमी हांगा वयतली, दिवान वयतली न्हू. दोंगरका सगळें सो मोदक करपाक जाय आनी म्हटल्यार मोदक करता ते सोमते देवळान व्हरतले. आयज एवरी टायम हांव मोदक करतना व्हरताच अशें देवळान वयतना 21 मोदक करतले. पूण आतां मोदक करपाचें म्हणजे हांव कितें करतलें आयज चिंततालें आयज उकडेचे मोदक करतलें. उकडेच्या मोदका खातीर हांव हे सोदतालें. सो बेश्टें करूंक सोदतालें, पूण हांव हे फॉर्म सोदतालें हेजे मोदकाचें. पूण म्हाजे कडेन 3 टायपचे आहा. एक धाकटुले आहा ते 3-4 वांगडाच आसा, ते शिल्लीशी ते कितें जालें असो मोठो आहा तो गावत ना म्हाका. फायनली हो एक मिडियम सायजचो गावलो. सो हेजे करता. हांवें फटाफट करून घेता. नाल्ल फोडून घेतला. हेजे चुन्नाचेच करताय आनी हेजे आहा ते म्हाका बेश्टो टायम वेस्ट जालो. म्हणजे हेच सोदतालें हांव. तेजे खंय दवरलेले असलें खबर ना. सो काडून दवरलेले याद आसलें, पूण खंय ते खबर नासलें. सगळें सोच फायनली गावलें. आतां करता, कातून घेता फटाफट. गोडाचे बेश्टे चुन्नाचे हे करता. लास्ट टायम हांवें तांदळाचें पीठ हाडलेलें बागायतान गेल्लें ना, ते आसा. सो एटलीस्ट म्हणजे बेगीन बाय उठच्या पयलीं एटलीस्ट रेडी जाल्यार पुरो. मागीर उकडोवपाचें व्हडलें मेळना, दवरलें उकडलें. मागीर रातचें जेवण बीन करपाक जाय ना, ते सगळें म्हाका कट करून हे ते करून दवरपाक जाय. गाडी टुराक गेल्यार गाडी येयली की केन्ना खबर ना, आमकां डायरेक्ट मागीर न्हेसोन वयचें पडटलें. येवन परत मागीर घरा जेवणाचें पान दाखोवंक जाय, कशें कितें सगळें आहा. हांगासर पंचायत करून घेतली बेश्टी. तळसून आई अशें तितून गोड पावडर घातला आनी सगळें केलां. आनी हांगासर हे पॅकेट घातला रायस फ्लोर, ते थोडे म्हाका घेतला. आनी हितून हांवें मातशें सॉल्ट घातला. इतले हितून गोडूय घालता, मातशें थोडो गोड पावडर घालता. हे मळून घेता, दुदाक घालता आनी सो फटाफट करून घेता आनी हे भरता आनी दवरता स्टीम करपाक. रेडी जावन वचपाकूय जाय म्हणून. कितले जाता इतले 21 तरी धांवपाक जाय. 21 करता. हांगास म्हणजे टफ रेडी आहा आनी पंचायत. आनी हे पळय हितून हांव हे पीठ हितून स्टफ घालतले आनी हे भितर स्टफींग करतले, कवर करतले आनी दवरतले. सो हे करून घेता. केकी व्हिडिओ करून खावचे ना, म्हाका दोनूय हात यूज करपाक जाय. सो केले की मागीर तुमकां दाखयता. आनी टायमूय जाता बेगीन बीन करपाक जाय म्हाका. चलो इल्लेशें जातलें. आतां बॉयल करून दवरलो. सो आनी थोडेशें मीठ घातलें. हितूनच हरशीं मीठ घालून मातशें घी घालून पीठ घालूंक शकता, पूण हांव तितून घेतलें आनी करता. ते गरम उदकान हे भिजोवचें पडटा पीठ, नाजाल्यार ताका कट्स पडटा. करता एक सायडीक च्या वेस्ट दवरला. केन्ना जातलें खबर ना, बाय वाज जातले परत घालता. इल्लेशें करता. असं म्हाजें सद्या तर 2 रेडी जाला, बाकी सगळें करून घेता. म्हाजें कितें जालें ना, मातशें पीठ मातशें ते हे जालें, सो बेगीन जायना. मातशें सुकें जावपाक जाय आसलें, ते मातशें जबस घातलें न्हू, ते चड जालें ते. सो पळयता कशें कितें जाता तें. सो हांवें म्हटलें ते हे करून घेता आनी फास्ट रेडी जाता आनी दिवान वयता. अजून गाडी येवना, सो बेगीन बेगीन करता हांव. कशें कितें म्हाजें पळयता. जेवणाचें करपाक जाय. सो दाळ बीन करूंक लायता. च्या बीन पिल्यार आमी दाळ लायता कुकराक. भाजी बीन कितें करता आनी पळयता कशें कितें तें आनी कितें करपाचें. सो आमकां न्हू लेट जालो दिवान वचपाक. अरावंड 9 जाली, कित्याक बाई न्हिदलेलें जावन आसलें. फटाफट बायकूय रेडी केलें. आदी येता खंय आमच्या वांगडा. आदी वचपाचो आसलो घरा. मम्मा डॅडा गेले. वायज आमचो पोपट जाला. हांवें ताका दुसरे हेअरबँड लायले. फ्रांसा म्हणून बरें दिसना. पावसात पिंक कलर, ग्रीन कलर ना, पॅरट कलर ना आमच्या कडेन. ए बाबा काढ ना, कोको मेलन पळय तो या मरे. सो चला फटाफट आमी वचून येता. आरती बीन सगळें जालें आसलें, जस्ट वचून येता दिवान बेगीन बेगीन. पॅरट चल. हा आनी हो कोण मोर? डॅडी कोण मोर? पिको ए बाबा. आई रेडी जावन पयलींच येवन रावली सकयल स्टेप्सांच्या सकयल. बेगीन चलोंक जायना म्हणून. चल जालें मागीर लेट जालो न्हू. आसा चल वचून. तूं फ्रांसाक रावलो. फ्रांसीस येता खंय बायक घेवन येतलो तो आमी रावलो. लास्ट टायम सुद्दां आमी 7 कितें केलें. एक चडूच लेट जाता. चल बसा तुमी. रोखडे वचून येतली. हांवें ऑलमोस्ट सगळें जेवण केलां. मातशें येवन देवाक पान दाखयतलें. हांगासर आमकां चंद्र बिंद्र दिसचें ना, त्या सायडीक वयचें पडटलें. पापा तो जाल्या वचून बीन येयले. आतां लास्ट आमी रावले. आरती बीन सगळे काबार. कितें जालें? कितें करता रे? हे दोगांक भैया मस्ती करता हे पळय.
कितें करता हा टाटा कर भैयाक टाटा कर भैयाक टाटा कर टाटा फ्लँकिश दे फ्लँकिश दे